पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. भाव भयणीनो, ह्या आयच्या दिसा पासत देवाकार घालितना आनी आमची मागण्यो बांदतना जाल्यार सगळे हुस्को दाखयतली आमकां कर म्हूण मागुया. आयच्या मिसार 3 उद्देशां आसात. पयलें आर्गांचें मीस मिलांजे de Souza हाचो 50वो बर्थडे जल्माचो दीस. ताचे पासत आर्गां दिवया आनी मागुया. दुसरें इंदेशां आर्गांचें मीस दिला आंजेलो, फ्लाविया, कीगन आनी के फर्नांडीस मेळ्ळेल्या उपकारां पासत तांचेय पासत मागुया. आनी तिसरें इंदेशां सांत पेद्रूच्या मानान. आनी हे पवित्र मिसाची भेटेन फावो ते बरें वांटो घेवचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. जेजू अशीच कसो दुसऱ्यांक पावपाक आदार दिवंक जायते फावटी आमी चुकल्या आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्पोत बिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत मागीर सदांच संकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पोत बिदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवान जायत्या देण्यानी उपकारांनी आमकां बोल्ल्यान तर हे सगळे पासत देवाक दिनवासून मोहिमा म्हणुया. मोहिमान देवाक उत्सर्गी आनी शांती तेचे इश्टांक संसर्गी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पोत बिदार या बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या दर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच तुका, सुमिया देवा देवाचे शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमच्या मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती ह्या बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावंच्याक तुवें आमकां आपयल्याय. खोटेपणाच्या काळखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदांच यशस्वी कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान.
राजाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप. एक दीस एलिझियो शुनामा वेतालो. थंयसून एक नांव मोजकी बाय आसली. आपणागेर जेवंक राव म्हूण तिणें ताका आग्रो केलो. उपरांत सदांच थंयसरल्यान येताना वेताना तांगेर तो जेवंक रावतालो. तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, हो मनीस सदांच आमगेर येवन वेता. तो दुबाविणें एक देवाचो वायटवण मनीस. ताका आमी वयर पाडसार एक धाकटुलें दूद बांदुया आनी तातूंत ताका एक भास, एक मेज, एक खुर्ची आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना तुंय ताका रावून दी. एक दीस तो आयलो तेन्ना वयल्या कुडांत गेलो आनी तुंय आड पडलो. ताणें आपल्या सेवकाक विचारलें, तिका आमी कितें करुया? गेहाजीन जबाब दिलो, तिच्या उक्त्या नशिबान तिका भुरगें बाल ना आनी तिचो घोव जाणटो जाला. एलिझावान ताका सांगलें, तिका आपय. सेवकान तिका आपयली आनी ती येवन दारासरशी उबी रावली. ताणें म्हणलें, ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं एका भुरग्याक वेंगयतली. देवाचें उतोरें. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वखाण केल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वखाण केल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वखाण केल्या. पिडकेचे पिडकेन तुजे विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणाक तोपता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर तशें तुजें विस्वाशीपण. तुवें थंय ओपण करून दवरलाय. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वखाण केल्या. तुज्या नांव घेवन मुरगोडटा ती वर्सां बागी. तुज्या मुखामोलाच्या उजवाडान ती चलतली सर्वेस्परा. दिसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश. तुज्या प्रमाणीकपणान आसतलें तांचें सूख. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वखाण केल्या. तूंच ताची बोरवीक, ताचें बल. तुजेच बोलेपणान आमची सोबती वाडत वेता. कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण करता. आमचो राजा आसा इस्रायलाच्या पवित्र देवाच्या हातांत. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वखाण केल्या. भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलेलें चिटिवेलें वाचप. भयणी, आमकां सगळ्यांक पवित्र स्नानाच्या सोमयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यात, म्हणजे ताच्या मरणांत बुडयल्यात. हें तुमी नकळत. म्हणटोच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत बुडलीं. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या. कित्याक पासत जशें बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो, तशेंच आमी जिवीत सारकें नवें जावचें पासत. पूण जेजू बाराबर आमी मेल्या जाल्यार ताचे बाराबर आमी नव्यान जिवंत जातल्या म्हूण आमी सोद मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवंत जालो म्हणटोच तो आनी कोदींच मरचो ना म्हूण आमी जाणात. मरणाक ताचेर आनी कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना तो पातळा खातीर एके फावटीन सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तर तुमचे विशीं अशें समजात की तुमी पातकाक मेल्यात आनी जेजू क्रिस्ता सगळें देवा खातीरूच जियेतात. देवाचें उतोरें. उद्गार. सर्वेस्परा
काळोखांतली काडून उजवाड देसान तुमकां आपली नवला किर्तून बापान आपोवन हाडल्यात. निवडलोली कुळी राजकीयात नीक तुमी, संस्कारलोली पोरजा देवा पोरजा तुमी. सर्वेस porak soy soy, सर्वेस porak soy soy, सर्वेस porak soy soy, सर्वेस porak soy soy. सर्वेस्पर तुमच्या सभे आसूं. तुमचे सगळे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूया. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, म्हजे गुण आपल्या बापायचो व आवयचो उदीक मोग करता, तो म्हाका लायक न्हय. म्हजे गुण आपल्या पुताचो व दुवेचो मोग करता, तो म्हाका यूक न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना, तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता, तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, आनी म्हजे पासत आपलो जीव ओगडायता, तो मनीस म्हाका आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकार दिता, तो म्हाका येवकार दिता, आनी म्हाका येवकार दिता, तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता, तो प्रवाद्याची मोजरी घेतलो, आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता, तो प्रमाणीक मनशाची मजदुरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण थोड उदकाचो एक फेलो देखून कोण पियेवंक दीत जाल्यार ताका मजदुरी मेले बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखणणी तुका क्रिस्त. मोगार बांबळिंदो. सगळ्यांक वस्तू परस जेजू पयलो जागो मोग करूंक जेजू पयलो जागो दिवंक जाय. हेंच वांजेलार आमी आयकता. म्हजे वन आपल्या बापायचो वा आवयचो अदीक मोग करता, तो म्हाका लायक न्हय. म्हजे वन आपल्या पुताचो वा धुवेचो अदीक मोग करता, तो म्हाका यूक न्हय. आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना, तो म्हाका पुरतो न्हय. बांबळिंदो. सगल्या काळजांत जेजूचो पयलो जेजूचो मोग आमी करूंक जाय, आनी जेजू पासत पेल्याचो मोग आमी करूंक जाय. कांय वर्सां फाटीं हांवें ही एक घडणेची खबर आयकल्ली. एक गरीब भुरगो आसलो, आनी तो आपलें शिकोवप करून व्हडलो जावंक सोदतालो. गरीब हांगा थंय वचून वावर करून करतालो, आनी असो हांगा थंय वचून वावर करून जायतो थकतालो. एका दिसा सारको थकलोलो. एका घराच्या दारार ताणें मारलें, आनी दार उगडलें. एक सोबीत चेडूं थंय आसलें. कितें जालें? म्हाका इल्लें पिवंक उदक दिवंकशी. आनी ताका ह्या चेडवाक एक गरीब भुरग्याक पळयोवन जेजूच्या उतरांचो उगडास आयलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण थंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार
ताका मुजरी मेळ्ळे बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. आनी ते चेडवान त्या भुरग्याक ते चुरचुरे दिसोन आनी जेजू पासत ताणें भितर सरी दुदाचो ग्लास भरून दुदाचो ग्लास हाडलो आनी ताका दिलो. बांबडीनो तो पियेतोच देव बरें करूं म्हणलें तो गेलो. कांय वर्सां उपरांत हो भुरगो शिकोन व्हडलो जालो, दोतोर जालो आनी फांकी दोतोर जालो. आनी तशेंच कांय वर्सां उपरांत हें सोबीत चेडूं आसलें तें व्हडलें जालें आनी तें एक पिडेक सांपडलें. आनी हो दोतोर लागशिल्ल्या गांवांत व्हडल्या हॉस्पिटलांत आसलो, थंय ताका घातलें. आनी ह्या दोतोराच्या हातान तें व्हडलें ऑपरेशन करपाक. आनी दोतोरान ते पेपर पळयतच अमके गांवचे आनी चड कुयदादान चड फिकिरेन हें ऑपरेशन बरे भशेन करूंक पावलो. आनी ऑपरेशन करता करता हो उपकार तेचो चेडवाचो तेच्या मनांत येवपाक लागलो. चेडवाक आदीं खंय पळयना आनी ऑपरेशन बरे भशेन केलें आनी कांय दिसांनी तें चेडूय ती बायल बरी जाली. आनी ती चिंता आतां व्हडलें ऑपरेशन करून जायते पयशांची गरज पडली आसतली, घेवंक जायते पयशे पडटले, कसो फारीक करतलो. आनी ते हुस्क्यान आसलेली. आनी जेन्ना बील फारीक करचो वेळ पावलो तेन्ना दोतोरान तर बील करतल्यांक सांगून दवरलेलें तें बील करता तेन्ना बील म्हजे लागीं धाडात. आनी त्या दोतोरान त्या बिलाचेर बरयल्लें पेड इन फूल विथ अ ग्लास ऑफ मिल्क. हें सगळें ताणें फारीक केलें. एक दुदाचें भरलेलें दुदाचें कोपा उदेशें. बांबडीनो त्या चेडवाच्या दोळ्यान दुकां येयलीं आनी जेजूच्या उतरांचो उगडास आयलो. जेजूच्या उतरांचो उगडास आयलो. मजुरी मेळ्ळे बगर तोंड उदकाचो एक पेलो लेगून येवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळे बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. आनी ताणें दिल्ल्या त्या भुरग्याक दूद दिल्लें ताणेच्या भुकेच्या वखदार ताचे उद्देशें सगळें फारीक जालें. भाव भयणीनो, पेल्याक केल्लें देव आमच्या रिणांत रावना. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां आनी ती एलिझेव त्या गांवांतल्यान वेतालो, एलिझेव शुनामा वेतालो आनी थंयसर एक नांव बसली बायल आसली आनी ती आपणागेर जेवंक राव म्हूण ताका आग्रो करताली, ताका फोर्स करताली आनी तो जावं तो चाकोर थंय रावतालो. अशें एक दोन फावट गेली. तिका दिसलें हो देवाचो मनीस म्हूण आनी आपल्या घोवाक सांगलें आपल्या कुळा वयर धाकटुली कूड बांदुया, तातूंत ताका एक वाज, एक मेज, एक खुर्ची आनी एक दिवो दवरुया. तो मागीर आमगेर येता तेन्ना थंय ताका रावंक दी. आनी एक दीस तो आयलो तेन्ना कुडांत गेलो आनी थंय आड पडलो. आनी ताणें आपल्या सेवकाक विचारलें तिका आमी कितें करुया. गेहाजी ताचो चाकर आसलो ताणें जाबाब दिलो. तिच्या फुटक्या नशिबान तिका भुरगें बाळ ना आनी तिचो घोव जाणटो जाला. एलिझेवान ताका सांगलें तिका आपय.
आनी सेवकान तिका आपयली आनी ती येवन दाराशी उबी रावली. एलिजान म्हणलें, ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं ह्या भुरग्याक वेंगयतली. ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी एका भुरग्याक तूं वेंगयतली. तेंगेर भुरगें नासलें आनी एलिजान देवा लागीं मागून तांकां एक भुरगें मागीर फावो जालें. भाव भयणीनो, केल्याक तुमी कोत्ता तितलेंय खरेंच सांगता म्हाका पावलें. आनी आमकांच उणें करून दिता तेन्ना देव आमच्या रिणांत रावना. Abundant blessings await us too when we reach out to those in need. गरजेवंतांक आमी पावता तेन्ना जायती देवाची बेसां आमकां रावता. भाव भयणीनो, जेजू सगल्या वेळार पावलो, उदार जालो, काकूटसार जालो, दुसऱ्यांक सोबे हुस्को दाखयलो आनी केल्या सोबे जेजूचो उपकार पळोवन आमी आदार दिवंक जाता. ह्या दिसांनी कोरोना हे पिडेक लागून जायतो लोक त्रासान पडलो आनी जायतो लोक गरजेकूय पडलेलो आनी जायतीं एकामेकाक आदार दितात. आनी पिडेन वावरूंक रिस्क आपले घालून जावं दोतोर, नर्सी, वॉलंटियर्स हो वावर करतात हे पिडेचेर झुजून. आनी देव तांच्या रिणांत रावंक सोदना. भाव भयणीनो, जायत्यांनी जावं मायग्रंट आयिल्ले ते आपल्या गांवांत वचूंक सोदताले, जायते त्रासांत आसले, जायते पावले. थोडे भाव भयणी एकठांय जावन तांकां जेवणाचो परामर्श करून हांगा थंय वावुरली, आदार दिलो. कोण एकलो भाव सांगतालो, आपणागेर एक मायग्रंट भाड्याक रावतालो आनी ताका तेजें भाडें फारीक करपाक तांचे लागीं पयशे नासले आनी तो हांगा रावन वावर करूंक सोदतालो. आपणें ताजे पयशे घेवंक ना आनी तो रावलो. तो रावता तेन्ना आपणाकूय तो आदार दितालो. भाव भयणीनो, केल्याक तुमी कोत्तात तितलेंय खरेंच सांगता म्हाका पावलें. ही जेजूची उतरां आनी जेजूची उतरां मनान धरून आमी आयच्या दिसा जायते फावटी हें गायन करूंक जाता. केल्याक तुमी कोत्तात तितलें खरेंच सांगता म्हाका पावलें हो दुलपद आमी म्हणूंक जाता. आनी जेजू पासत दुसऱ्यांक बरें करूंक वावुरया आनी दुसऱ्यांक बरें केल्लें देव आमकां मजुरी दितलोच. उबे रावया. आमकां बरेपणान भरतले देवाक चेर आमचो बाबाड उच्चारुया. सत्मंतान देवाक सरपूर बेदार बापाक स्वर्गान प्रितमेच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यान तांकां वार मरयेतान सोललो कोंस पिलादाकाल आनी कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निटिपिलो. तो मेल्ल्या मोदेन देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्ज स्वर्गात चडलो. सरपूर बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला
तुवें तान जिव्यान मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो स्वतमंतां पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें शिबीर देवा मुखार थोडी आमची मागणी उबारल्या. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलो धर्मीक वावर फुडें व्हरतना जायत्यो आडखळी आनी खोरीस तांकां मेळटात. जिवितांत आयलोल्यो आडखळी आनी खोरीस देवाच्या हातांत घालून आपलो वावर फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसतले पोरजेचें जिवीत एक कोश्टांचो भार करिनासतना पूण पोरजेच्या कोश्टा आडखळी वेळार आपल्या लागीं घोडटा तो आदार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांच्या जिवितांत तरेतरेचे कोश्ट आनी कुरीस भितर सरल्यात. देवान तांची काकलूत करून हे पेस पिडे बेगीनूच पयस करूंक बापा लागीं मागुया. कोश्टांक आनी कोर्साक लागून मनशान आपलें जिवीत ओगडायना जावंक पूण असल्या वेळार देवाचेर खोल बाबार दवरून आपले कोश्ट आनी कुरीस बाबार्थान सोसूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. बापा मोगळा एकामेका सगळें हुस्को दाखोवन आमकां आदार दी. हुस्को दाखयतना त्रास पडटात ते आमच्या जिवितांतले कुरीस मोगान व्हरोंक आमकां आदार दी. आनी सगळे तुज्या उपकारा पासत दीन वाचता तेच क्रिस्तांवाच्या सगळ्या वरवीं बस. Gregorian number C6. C6. म्हजें तुमचें बलिदान सरपोत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागात.
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी वरवीं आमच्या आनी आपल्या पवित्र विचारांवर सविस्कोर मागून देवा तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक पावत तसली जावं आमची भोवतीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. मोगाळ बाप्पा तुका अर्घां दिता. तुजो आनी एकामेकाचो मोग करूंक तुवें आमकां दसल्याय. तुवें आमकां एकामेकाक पळोवंक दोळे दिल्याय आनी एकामेकाक लागीं उलोवंक जीब आनी कान दिल्याय. हे पुरे आमी सगळीं तुजे इश्ट जावन सुखांत आनी दुखांत वांटेली जाता. देखून तुका वळखून तुजो मोग कोत्तात तांच्या सांगाता सगळ्या काळजान आमी तुजो उपकार मानता आनी तुज्या सर दुतां भोगतां बरोबर संतोशान आमी तुका वाखाणटा. पवित्र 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 दोरबारांचो सर्वेस्कोर तूं सर्ग आनी संवसार दवरल्या तुज्या वैभवान. पूण सर्गेक तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे हय बाप्पा खरोच तूं पवित्र. आमच्या तायन सगळ्या मनशां ताय तूं भोव मोगाळ. देखून आमी तुका अर्घां दिता. भोव करून तुज्या पुताक जेजूक आमकां दिलाय. देखून आमी तुका दिन बसता. पातक करून मनशां तुका सोडून पयस पयस गेलीं आनी एकामेकाचो मोग करिना जालीं. देखून तुवें जेजूक संवसारांत धाडलो. ताणें आमचे दोळे आनी आमची काळजां उक्ती केली. आमी सगळीं भाव भयण म्हूण आनी तूं आम्हा समेस्तांचो बापूय म्हूण ताणें आमकां दाखयलें. तो आमकां आतां हे वेदी भोंवतणी एकठांय करता आनी आपणें केलें तेंच कर म्हूण सांगता. बाप्पा आमी हाडलेल्या देणेचेर तुजो ह्या उंड्या सरेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती पवित्र कर. ती बदलून जेजू क्रिस्ताची तुज्या पुताची कूड आनी रगत करून आमकां दी. आमचे पासत मरूंक विचार आदले राती जेजू आपल्या शिसां सांगाती निमाणी पावटी जेवण केलें. ताणें आपल्या हातांनी उणो घेतलो आनी तुका दिन वाचलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिची. तेच करून ताणें दाकां सरेन बोललेली गांवस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची गांवस नव्यान सासणीक कराराचें हें रगत. मात खंयचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक. Good porgo Sonia Gesù tuce morodami somorota tuce puno život punami porgota tuce idea kami otreka. मध्ये मध्ये आमचो जबाब जातलो. बाप्पा तूं इतलो बरो देखून आमी तुका वाखणटा, तुका अर्घां दिता. बाप्पा तुजे मुखार आमी हांगा आसा आनी जेजून आमचे सुरवणी पासत केलां तें सगळें आतां मनांत हाडटा.
ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातान घालां तातूंत ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो मोगान आमी उगडास करता. सर्गींच्या बाप्पा, तुज्या मोगाच्या पुता बरोबर आमकांय तुजे वेंगेंत घे म्हूण आमी मागता. ताणें कशें मनान आमचे पासत मरण सोंसलें, पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय देखून आमी तुका दिनवासून म्हणटा. बाप्पा, तूं इतलो बरो देखून आमी तुका वाखणटा, तुका आमी आर्गां दिता. बाप्पा जेजू, आज तुजे बरोबर तुजे मोहिमेंत आसा आनी आमच्याय सांगाता हांगा तो आसा देखून आमी तुका दिनवासून म्हणटा. बाप्पा, तूं इतलो बरो देखून आमी तुका वाखणटा, तुका आमी आर्गां दिता. एक दीस जेजू पोरसोळान परत येतलो तेन्ना तुज्या राज्यांत आनी गोश्ट आसचे नात, रोडणें आसचें ना, कोंतूय आसचें ना देखून आमी तुका दिनवासून म्हणटा. बाप्पा, तूं इतलो बरो देखून आमी तुका वाखणटा, तुका आमी आर्गां दिता. भोव मोगाळ बाप्पा, हे वेदी वयली येची कुडान रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्मे संतोशान बरोवंक तुवें आमकां आपयल्याय. त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां घोटाय दी. सर्वेस्पर आमच्या बापा, फ्रांसीस आमच्या भागयोन बापाची, फिलीप नेरी आमच्या गोंवडी बापाची आनी हेरां समेस्त धर्मध्यक्षांची दया कर. मनशां मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक कुशाल बरीत करूंक जेजू बरी वावुरतात तांकां तुजो आदार दी. आमकां मेरे देवाची माई आनी समेस्त भक्तां बरोबर जेजू सांगता तुज्या गोपान सासणाक जिवंक आमकां सगल्यांक बर म्हूण आमी मागता. त्या जेजू वरवीं ते जेजू सांगता ते जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून शिकयल्ल्या उतरांनी आमच्या मोगाळ बापाक मागणी करूया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, चोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून येशवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरुपांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. सुनिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दवरता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताच्या दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेक परमण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जोशी येताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणान. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळ. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळ. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. Pele a sua abençoa, Jesu,
आमचो सरवंडार येताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सुमिया व्यंजक करचे म्हाका पावना तुझ्या चित्रात म्हाका बदलपी म्हणली गीत घेऊया नंबर D6 प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या बाप्पा जेच्या कुडे रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरोवन हे परी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक भक्ता तसलो फूल आमी काडून हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सरपद वेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो पेल्याच्या रुपान जेजूक आसत बरें करूंक वचात ते जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा देवाचें गीत घेऊया नंबर F15 F15
amoris concordat, aplaudium